इफ whenever it comes to supporting BJP जेन्ना जर आरजी जागो जातलो आनी ते दिसून येता ताच्या एक्शनांतल्यान दिसून येता इफ यू पळयला आसत जाल्यार डोंट यू थिंक कित्याक प्रत्येक फावटी दिल्लीच्या इलेक्शनाचो रिजल्ट डिबेकल जालो तेन्ना उठता तूं वॅन्झीन कितें म्हणलें तेन्ना उठता तूं चीफ मिनिस्टरान म्हणल्यार उठना TCPचेर तुवें मोर्चा व्हेलो थंय कितें कितें राण्याचो पोर बीर म्हणून कितें कितें म्हटलें आतां राण्याचो पोर कितें तुजो वांगडा जेवपाक बसता तुवें म्हटली ह्यूच उतरां मरे ही असल्या उतरांनी तुवें असल्या म्हणजे जी खालच्या पातळीची जी उतरां आसा ती तुवें वापरली एका मंत्र्या विरुद्ध आनी कितें आनी व्हडलें कितें केलें कन्वर्शनां जाली कितली कन्वर्जनां जाली तुका खबर आसा तूं गेलो उठून गेलो तूं आडायलें तुवें सो जेन्ना दुसऱ्यांचेर टिका करता ते बी पर्सनल लेवलाची टिका करता आनी ती बी रातच्या 10 तेन्ना टिका करता आनी ती बी सिजनल टिका करता फेब्रुवारी मार्चान जेन्ना प्रत्येक जाग्यांचेर बरयल्लें आसता न्यू उर्राक इज अवेलेबल तेन्ना ते कित्याक जाता पळय हांव म्हणना कितें उर्राक कोणी घेवचें ना घेवचें हाज्या विशयी हांव उलयना घेवचें बरें ते जिवाक आसत तुका खबर आसतलें चड बट अचानक 10 जेन्ना तुजे व्हिडिओ येता पर्सनल लेवलाचेर येता तेन्ना हो विशय आमकां डील करचो पडटलो कारण लोकांक कळचें पडटलें तूं कितें आनी तुजें कारस्थाना कितें ती कारण त्या दिसाचे व्हिडिओ फॉरवर्ड जाताले सरप्रायझिंगली द व्हिडिओज वर गेटिंग फॉरवर्डेड फ्रॉम CMO तुजे व्हिडिओ अमित बाब म्हणल्यार तुमी म्हणटा आनी एक गजाल फाटल्यान BJP आनी उर्राकाचो इन्फ्लुएन्स आहा म्हणटा दोनी चिकन बिर्याणी उर्राक हे सगळें आसता कारण डोनेशनां जावन मागीर AU विठ्ठलेचेर कोण कितें नासतालें तें आमकां खबर आसा आयकलां तुमी ती AU विठ्ठले व्हिडिओ पळयला AU विठ्ठले माझी माऊली ये विठ्ठलाचेर आशिल्लें हें सॉंग म्हणजे AU विठ्ठले माझी माऊली इकडे ये कितें पार्टेक आपयतलो ताका तुज्या दुटप्पीपणा करनाका एक सायड कशी आसता पळय ती घेवपाक जाय क्रांती आम आदमी पार्टी गोंयांत घडोवन हाडटले आमी ताका बांदील आसा ताका आमकां कोणाची साथ लागू ना लागू पूण गोंयचो जो करप्शन आसा गोंयचे जे विशय आसा ते तूं आमकां दिल्लीकार म्हूण कलकत्ताकार म्हूण काय आनी कितेंय म्हूण ते सगळे काँग्रेस BJP हांचे हेड ऑफीस दिल्लीत आसा हाजो अर्थ ते दुसऱ्या स्टेटांनी राज्य करचें ना अशें जावचें ना आनी तुजे जे चिवटे बी आसा पळय तांचे महाराष्ट्रा आसा मागीर तूं वच मरे महाराष्ट्रा सावंतवाडी इलेक्शन लड आनी खंय वच आनी इलेक्शन लड तशें कितें जाता कित्याक जायना तें सो हे विशय बंद करपाक जाय म्हाका दिसता आय थिंक दीस ही वील मेक व्हिडिओज ऑन मी आय एम शुअर म्हाका कित्याक आज सांजे पर्यंत ते 10-10:30 म्हणल्यार येतले व्हिडिओ वॉट एवर इट इज लेट इट बी आनी एक कन्सर्टेड अटॅक जातलो कारण आमी जे पळयलां न्ही इवन सोशल मिडिया आय एम सरप्रायज इनफॅक्ट वी आर एनालायझींग नाव AI इज हेल्पिंग अस एनालायज कोणाचे ते सिमिलर कमेंट म्हणजे BJPचो IT सेल आनी RGचो IT सेल इट लुक्स लायक दे आर बोथ सिटींग इन सांतिनेज त्या बिल्डिंगेन म्हणजे अशें दिसता की दोगांयचे सिमिलर पर्सनल लेवलाचेर टिका अरे ती एक बायलो मनीस अतिशी म्हणटा ती एक बायलो मनीस एक एज्युकेटेड मनीस हायली एज्युकेटेड मनीस गरिबींतल्यान ती वयर सरून त्या लेवलाचेर पावल्या एज्युकेशनाच्या बेजिसाचेर तांचेर तुमी पर्सनल लेवलाची टिका करता रे बुरशी उतरां वापरता एक बायलेचो सन्मान तुमकां दिसना एक टॉप लिडराक जेन्ना तुमी वायट उतरां वापरता उतरां लायक भडवो म्हणून उतरां वापरतात तुमी जाल्यार तुमकां वायट दिसना आवय बापूय ना घरा ना तुमकां आवय बापूय सो वेर वील दीस लिडर्स टेक अस आर दे गोइंग टू सेट एन एक्झाम्पल फॉर गोवा एंड गोवन्स जे बाबडे लंडनकार दीस रात काम करून तुका डोनेशनां धाडली तातूंत घरां बांदप गाडयो बांदप पयशे एकठांय करून घेवन वचप मागीर ते कॅशान घेवंक शकना म्हणून तुका सांगप नाजाल्यार तुवें मर्सिडीज घेवन येवपाचो शीक बरें काम कर कश्ट कर आनी तुवें एक दीस बरी मर्सिडीज घेवची हें हांव देवा कडेन मागता कारण तातल्यान हार्डवर्कांतल्यान प्रत्येक गोश्ट करची आनी प्रत्येक जो सामान्य भुरगो आसा जो म्हज्या सारको एक टिचराचो भुरगो आसा किंवा एक पिवन काम करपी ताचो भुरगो आसा किंवा नर्सीचो डॉक्टराचो कोणाचोय भुरगो आसा जो कश्टांतल्यान जर वयर सरून जर बंगलो बांदतलो आनी इटालियन ग्रॅनायट घालतलो मार्बल घालतलो आनी मर्सिडीज घेवन वतलो जाल्यार दॅट वील बी द डे आय विल बी द हॅपियस्ट एज आम आदमीन सदांच गरीब रावचो न्ही आम आदमी म्हणल्यार गरीबूच न्ही म्हणजे हालाखीची परिस्थिती आसा तोच आम आदमी न्ही
आम आदमीक तुम्ही पॉलिटिशियनांनी तसो केला